नमस्कार. हांव मंजुनाथ दुकळो, दामोदर देवस्थानाचो अध्यक्ष. म्हजे बरोबर आसा साई शेगडे, देवस्थानाचो हेटांनी, आनीक गणाधीश कुंदे, देवस्थानाचो ट्रेजर. आयचे प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणजे ह्या 24 तारखे साकून आमगेले पिंडिका पुनर्प्रतिश्ठापनेचो 111वो वर्धापन दिन स्टार्ट जाता. त्या निमित्तान आमी महारुद्र, महाविष्णू आनीक छटीचंडी दवरल्या. उत्सव 24 तारीख ते 28 तारीख पर्यंत चलतलो. 28 तारखेक महापूर्णावती आसा. ताजे मदीं प्रोग्राम आसात. तातूंत मेन म्हणजे आज प्रेस आपोवपाचें कारण म्हणजे 25 तारखेक आमी गोंयची फर्स्ट टायम म्हणजे न्हंयची गंगा आरती, कुशावती नदीची गंगा आरती आमच्या देवस्थानां फर्स्ट टायम जाता. आनी म्हाका दिसता गोंयाकूय खंय आज पर्यंत गंगा आरती जावं ना. ती गंगा आरती करपाक लोक येतले ते हरिद्वार साकून स्पेशल आपयल्यात. म्हणजे ते तांगेलो सगळो सेट घेवन येवन हांगा करतले. आमी स्टेज घालून दितात. पांट्यार सगळी तयारी केल्या. लोकांक आमंत्रणां आमी सोशल मिडिया थ्रू कळयल्या. आनी आज तुमकां आपोवपाचें मेन मुद्दो म्हणजे लोकांक आमंत्रण दिवपाक, लोकांनी हें आमंत्रण गंगा आरतीचें स्विकारपाचें आनीक मोठे दबाज्यान येवन हो उत्सव बरे भशेन करून घेवपाचो अशी सगळ्यां कडेन मागणी. पालखी 6:15 6:30 पालखी पांट्यार वतली. देव पालखे बसून पांट्यार वतलो. देव पेडार बसतलो पालखेक आनी थंयच्यान उत्सव पळयतलो. आनी सायडीच्यान आमी लोकांक बसपाक अरेंजमेंट केल्या. व्हडली 2 स्क्रिनी घाल्यात. रिफ्रेशमेंट आसतले. हांगा पालखी भायर सरचे पयलीं रिफ्रेशमेंट आसतले. लोकांनी ताजोय आस्वाद घेवचो आनीक मोठे दबाज्यान हो उत्सव घडोवन हाडचो. आमकांय हो फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स. सो कितें वयर सकयल जालें जाल्यार सांबाळून घेवन सगळ्यांनी आपलो उत्सव अशें समजून येवन मोठे दबाज्यान ह्या उत्सवाक प्रतिसाद दिवचो अशी सगळ्यां कडेन मागणी. गंगा आरती जी आसतली ती तितून भितर लोकल्सांक कितें संदी आसतली आरती करपाची? ना, लोकल्सां म्हणजे पळय अंदू आमी फर्स्ट टायम करतात. सो लोकल इन द सेन्स लोकल गंगा आरती करतात ते म्हणटा तूं. हय, आमी मरे 1-2-3 कडेन ट्राय केले. आनी फर्स्ट ओकेजन म्हणटा आमी हरिद्वार साकून आमी फाटीं हरिद्वार गेल्ले. देवाक एक नरसिंह शालिग्राम हाडपाक आमी हरिद्वार गेल्ले. थंय ते करता ते पळोवन आमी थंयच तांचे कडेन उलोवन आयिल्ले. ताजे नंतर आमकां 1-2 गोंयचे अप्रोच जाले, पूण तांकां ऑलरेडी उतर दिल्लें. सो ह्या वर्साक आमी तांकां घेवन करतले. हाजे फुडें जर तर बरें जालें जाल्यार मागीर गोंयच्या लोकांक प्रतिसाद दिवपाक जायच न्ही. आमी सादारण कितलो लोक एक्सपेक्टेशन? आमी सिद्धेशाक वतान 3-3.5 हजार, पूण आमी 1-1.5-2 हजार तरी लोक एक्सपेक्ट करता. लोकांचे अरेंजमेंट कसो आसतलो पळोवपा खातीर आमी पांट्यार स्टेप्स करून घेतल्या. तुमी मागीर पांट्यार आमचे बरोबर आयले जाल्यार व्हिडियो काडया. बसपा बरो अरेंजमेंट केला. आनीक वयर सगळें निवळ करून घेतलां. कोणाक बसपाक मेळटा आनी बसून घेवपाचें, कोणाक उबें रावपाक पडटा ताणें उबें रावचें. 2 व्हडली स्क्रिनी घालतात म्हणजे जायंट स्क्रिन्स. कोणाक म्हाऱ्यांतल्यान दिसतना लोक उबे रावतरी दिश्टी पडना तांणी स्टेजीचेर हें घेवपाचो म्हणजे स्क्रिनीचेर सूख घेवपाचें. आनी कशें करतलें आमकांय फर्स्ट टायम. सो तेंच सांगता हांव. म्हणजे सांगलें कितें फर्स्ट लोक कितलो जातलो तो अंदाज ना न्ही. दुरोण आसा सगळें. टायम कितलो आसा? कितल्या वरांचेर अशें? पळय तांचो 1 वराचो प्रोग्राम. 7:30 पालखी वतली. 1 अर्द वर आमकां स्टार्टिंगेक मातशें सेट जावपाक वतलें. ताजे नंतर 7 सुमार स्टार्ट जातलो. तो 8-8:30 पर्यंत चलतलें. आमकांय तांणी सांगला तें जें पळय थंयच्यान तांणी सांगलां तें सांगता. एक बारीकशी कथा अशी आसता खंय स्टार्टिंगेक आनी मागीर ती आरती स्टार्ट जाता. एकंदरीत विचार कित्याक येयलो गंगा आरती करपाक जाय? एक म्हणजे देवा पांटो म्हणजे आमी देवा पांटो समजतात. ताजो एक मान. आनी दुसरें गोंयांक कितें तरी एक जावपा जाय. आमचे कडेन प्रत्येक देवळाक पयलीं आरती जाताल्यो अशें म्हणटात. कितें अशी दबाज्यान न्ही, पूण देव पांट्यार वचून न्हंयची आरती जाताली. जंय हें आसा हें आमगेलें दायज जें आसा तें खंय तरी मुखार व्हरपाक खंय तरी तें स्टॉप जाल्लें. तें मुखार व्हरपा लागून एक एटेम्प्ट असो एक कितें तरी लोकांकय एक कितें जाता जांकां वचून पळोवपाक मेळटा थंय तांकां एक मेळटा. थंय वतरी एक हरिद्वार आनी थंय सगळ्या वतरी न्ही त्यो गंगा आरती जाता त्यो पयल्यार मन प्रसन्न जाता कितें. सो सगळे गोंयकारांक तें शक्य नासता. सो म्हणलें आमी एक एटेम्प्ट करया. फुल्ली पाकळी.